नॉर्कान कोणूच वयचो न्ही. सोगल्यांक सासणाचें जिवीत फावो जावचें. त्याच पासत आयज देवाचीं हीं उतरां आमी तुमकां मोगळ बाबणानो, तुमकां खबर आसा की ह्या दिसांनी आमी धर्मदुतांचो इतिहास ह्या पुस्तकाचें शिकोवप करतात म्हणून. ह्या पुस्तकान दोनी जेजू क्रिस्त पवित्र आत्म्याच्या बळान तशेंच धर्मदुतांच्या वरवीं काम करतना आमकां पळोवंक मेळटा. आतां पर्यंत आमी देवाची व्हड पदवी पळयल्लीच आसा. पावलाच्या जिवितान जो बदल घडून आयलो तो म्हणजे एक व्हड अजाप अशें जावन आसा. आनी आमी पळयतात की देव ताच्या दुस्मानाक सुद्दां आपणाचें शुभ वर्तमान परगट करच्या पासत उपेगान हाडटा. ह्या दिसांनी आमी पळयतात पावलूक ताका साकळ्यांनी बांदलेलो आसा, पूण तो दोनया जेजू क्रिस्ताची गोवायकी दिता. ताच्या जिवितान जायते तरेचे दूख आनी त्रास आसात. फाटल्या कार्यावळीन आमी पळयलेंच आसा की पावलूक जायत्या जाणांच्या मुखार उबो रावचो पडलेलो आसलो आनी जो जबाब ताणें दिवंक जाय आसलो तसोच तो तांच्या मुखार जबाब दिता. ते पावलूच्यो गजाली आयकूंक तयार आसात, कारण फेस्तान आग्रिपाक सांगलेलें आसलें की ह्या मनशान आपणाची केस शेजाऱ्या पाश्या मुखार सोपोवन दिवची अशी ताची विनंती जाल्ली आसली. हाच्या विरुद्ध शेजाऱ्या पाश्याक बरोवून धाडच्याक म्हज्या लागीं कांयच ना. त्याच पासत तो म्हणटा, आग्रिपा राजा, तांचे उलोवणें तूंच आयक आनी म्हाका आदार कर. तेन्ना राजान पावलूक ताजो सांबाळ जावचे पासत उलोवच्याक परवानगी दिली. आयज आमी धर्मदुतांच्या 26व्या आविसरान पावलेले आसात. म्हणजे 26व्या आविसराची सुरवात आमी करतले. ह्या आविसराचें आमी शिकोवप करूंक जाय. खूब म्हत्वाचो असो हो आविसर जावन आसा. ह्या आविसरान पावलो एका कोयद्याच्या रुपान राजा आग्रिपा हाच्या मुखार उबो आसा. मोगाळ बाबणानो, खरें पळयल्यार पावलो आपणाचीच राखण करिना, पूण तो जेजू क्रिस्ताची गोवायकी दिता, शुभ वर्तमान गाजयता. हें ह्याच पासत तो करता की राजा आनी बाकीच्या लोकांनी क्रिस्ताचेर विस्वास दवरचो आनी तांकां थारण फावो जावचें. जेजू क्रिस्ता पासत लोकांची मनां आनी काळजां जिखून घेवप होच ताजो मुख्य हेतू जावन आसता. जेन्ना खंयचोय मनीस कुरपे वरवीं दोनया जेजू क्रिस्ताक मानून घेता आनी ताका आपणाचो स्वताचो सोडवणदार म्हूण मानून घेता, तेन्ना सैतान हारवता. कारण नॉर्कान वचणाऱ्या यादींतल्यान एक मनशाचें नांव उणें जालें त्या पासत तो उचांबळान आसा आनी स्वर्गाच्या यादीन ताचें नांव पडटा. मोगाळ बाबणानो, देव एकूच जावन आसा आनी तो म्हणजे दोनी जेजू क्रिस्त जावन आसा. तो सोडवणदार जावन आसा. ताच्याच वरवीं मनशाक थारण आनी सुटका फावो जाता. मोगाळ बाबणानो, आमी पळयल्लें आसा की आग्रिपा राजा हो खूब हुशार जावन आसलो. ताका मोजेसाची सुमर्थ खबर आसली. ताका जुदेवांचे सगळे कायदे खबर आसले. असल्या मनशा मुखार शुभ वर्तमान सांगूंक मेवलें देखून पावलो खुशाल जाल्लो आसा. कारण ह्या सुवातेर खरें कितें आसा हें जाण जावन घेवची येवजण आग्रिपा पाश्याची जावन आसा. पावलूक सुद्दां सुमर्थ बरे भशेन खबर आसली. तांच्या दोगांयचे भितर इतलोच वेगळोसर आसलो की पावलोन दोनया जेजू क्रिस्ताक मानून घेतलेलो आसलो आनी आग्रिपा राजान जेजूक मानून घेवंक नासलो. जेजू क्रिस्ताक वळखून घेतल्या शिवाय कोणाच्या जिवितान बदल घडून येवचो ना. कारण मनशाच्या जिवितान बदल घडोवन
आडणारो एकलोच जावन आसा, तो म्हणजे दोनी जेजू ख्रिस्त जावन आसा. देवान पावलूक ही व्हड जाणवाय दिल्ली आसली. देव तर मोहिमेवंत आनी बरो जावन आसा हें ताका कळून आयलोलें आसलें. जेजू क्रिस्ता वरवीं ताणें मनशाची काकूत केल्ली आसली. हीच गजाल आग्रिपा राजाक समजोन येवची अशी पावलूची येवजण जावन आसा. जेन्ना पावलून उलोवच्याक सुरवात केली तेन्ना ताजो आत्मो समाधानान भरलो. ताचें उलोवणें एक व्हड संदेश जावन आसलो. जरी ह्या सुवातेचेर जायते लोक हाजीर आसले तरी पावलूक एकाच मनशा कडेन उलोवंक जाय आसलें, आनी तो मनीस म्हणजे आग्रिपा राजा. ताका क्रिस्ता पासत जिखून घेवचो तो प्रयत्न करता. व्हडा मानान आपणाच्या भाशणाची सुरवात करून पावलू आग्रिपा राजाक समजावून सांगचो यत्न करता की ह्या वेळा वरवीं वो ह्या संदे वरवीं ताका कितली खुशालकाय फावो जाल्ली आसली ती. औरंबाक आपणाच्या जिवितान कशे तरेन बदल जालो आनी दुनिया जेजू क्रिस्तान कशे तरेन आपणाच्या जिवितान काम केलें हेंच तो सांगता. आनी ह्या मनशा कडेन क्रिस्ता वरवीं आपूण कसो पावलो हेंय तो सांगता. मोगाळ भाव-भयणींनो, जर तुमी वो पावलूचो संदेश न थांबता वाचलो तर दोनी जेजू ख्रिस्त तुमचे कडेन खऱ्यांनीच उलोवंक शकता. पावलू आपणाची गोवायकी दिताना सांगता की फारिजवांच्या रुपान आपूण कसो आसलो आनी दामास्काचे वाटेर आसतना आपणाचें जिवीत कशें आसलें आनी उपरांत आपणाक दुनिया जेजू क्रिस्तान कशें दर्शन दिलें. हो सगलो अनुभव सांगून तो आपणाचें उलोवणें चालूच करता. तो म्हणटा की नाजारेत जेजूच्या विरुद्ध जायत्यो गजाली करच्यो अशी म्हजी येवजण जावन आसली. तो शुभ वर्तमानाचो आनी जेजू क्रिस्ताचो द्वेश करतालो. तो सांगता की जाणी क्रिस्ताचेर विस्वास दवरला तांकां आपणें कशे तरेन स्वतायले आनी ह्याच कारणां पासत तो दामास्काक वेतालो. जेजू क्रिस्ताच्या लोकांक स्वतावप आनी तांकां बांदून जेरुजालेमाक हाडप आनी मारप ही ताची येवजण जावन आसली. आतां तो आपणाच्या आयुश्याची 2 वर्सां बोंदकणीत आसा. ही देवाचीच येवजण जावन आसली. जर पावलू बोंदकणीत पडना तर तांकां ही देवाची संदी मेळना आनी देवाचें उतर परगट करूंकूय ताका त्या सुवातेचेर फावो जावचें नासलें. देवाचें उतर आग्रिपा राजाक कोण सांगतलो आसलो. म्हणून आयज पर्यंत भावार्थ्यांच्या जिवितांत जें कितें घडटा तें देवाच्या मोहिमे पासत घडटा. 13व्या वळीन पावलू आपणाचो अनुभव सांगता. जेन्ना आपूण दामास्काच्या वाटेर आसलो तेन्ना दोनी जेजू ख्रिस्त कसो आपणाचेर वाटेर आयलो आनी कसो आपणा कडेन उलयलो आनी आपूण कशे तरेन रस्त्याचेर पडलो आनी ताका जेजूचो आवाज कशे तरेन आयकूंक मेळलो. तेन्ना ताका समजून आयलें की तो देवाचे खुशे भायर त्या सुवातेचेर वेता म्हूण. जेन्ना फिलिपियन्स ह्या सुवातेचेर आसलेल्या सभेक ताणें चीट बरयली तेन्ना ताणें हो आपणाचो अनुभव तातूंत बरयल्लो आसा. त्या लोकांक ताणें कळयल्लो आसा. फिलिपकारांक चीट 3रो आविसोर 7वी आनी 8वी वळ. ह्यो दोनूय वळी खूब म्हत्वाच्यो जावन आसात. पावलूक संवसाराच्यो सगळ्यो वस्तू नुकसाण अशें दिसता, पूण क्रिस्त होच म्हजें सगळें जावन आसा हेंच तो तांकां सांगता. आयज क्रिस्त होच भावार्थ्यांची सगळी गिरेस्तकाय जावन आसा आनी संवसार हो एक शेण अशें जावन आसा. तेन्ना मनशाच्या जिवितांत देव व्हड आपणाची कामां करता. सुरवातेक ताणें आपणाच्या धर्माचेर विस्वास दवरलो, पूण जेजू क्रिस्ताची वळख जाल्या उपरांत ताका त्या धर्माच्या कायद्यांतल्यान सुटका फावो जाली.
आनी ज्यो गजाली ताका फायद्याच्यो अश्यो दिसताल्यो त्यो सगळ्यो ताणें नुकसाण अशें समजलें. त्यो मनशाच्यो उपेगाच्यो ना अशें ताका दिसलें आनी ताणें त्या सगळ्या वस्तूचो द्वेश केलो. खरेंच मोगाळ भाव भयणांनो, संवसार आमकां कित्याकूच उपकारना. संवसारांतल्यो वस्तू आमकां कित्याकूच फायद्याक ना. उपरांत पावलो फेस्ताक आनी आग्रिपा राजाक ही सगळी घडणी सांगता. देवान ताका विदेशांक शुभ वर्तमान सांगूंक विचून काडलो. अशे तरेन ह्या व्हड लोकांक जशें सांगूंक जाय तशेंच ताणें सांगलें. 19व्या वळी उपरांत पावलोन पळयल्लें तें विजमीत तांच्या मुखार तो सांगता. सुरवातेक सावन पावलो एक गजाल सांगूंक विसरना, ती म्हणजे वाट ही पोरण्या कोर्राची सोपुर्णाय जावन आसा. धर्मदूतांचो इतिहास 26वो आविसर आनी 22वी वळ. पावलो आग्रिपा राजाक शुभ वर्तमान सांगता आनी त्या सुवातेर आसलेलो लोक सुद्दां शुभ वर्तमान आयकता. 23वे वळीन पावलो विदेशी ह्या उतराचेर बरेंच वजन घालता, कारण आग्रिपा राजा हो विदेशी जावन आसलो. लक्षांत घेयात की पावलोन ह्या सुवातेचेर शुभ वर्तमान सांगलेलें आसा. क्रिस्त आमच्या पातकां पसत मेलो, ताका पुरलो आनी उपरांत तो जिवंत जालो. पावलोन सदांच पुनर्जिवंतपणाचेर संदेश दिल्लो आसलो. पावलोन त्या सुवातेचेर आयिल्ल्या सगळ्या लोकांक जबाब दिल्लो आसलो आनी त्या सुवातेर सगळे अकस्मात बदलून गेले. फेस्त आपणाच्या खुर्चेचेर बसल्या बसल्या ताजें उतर आयकूंक गूंग जावन गेलो. धर्मदूतांचो इतिहास 26वो आविसर 24 आनी 25वे वळी प्रमाणे जर आमी पळयलें तर आमकां दिसून येता ह्या सुवातेर पावलोक थोडी आडखळ उत्पन्न जाली. तरी पूण पावलोन व्हडा उर्बेन देवाचो संदेश सांगूंक सुरवात केल्ली. पावलो शांत रावपी नासलो. ताणें देवाचें उतर व्हडा बळान त्या सुवातेचेर सांगलेलें आसलें. ते ताका पिसो असो समजताले. फेस्ताक जबाब दिल्या उपरांत पावलो आपणाची नदर आग्रिपा कडेन लायता आनी ह्या प्रस्ना वरवीं तांचे कडेन तो उलयता. धर्मदूतांचो इतिहास 26वो आविसर 26 आनी 27वी वळ आमी पळोवया. दोनी जेजू आमच्या पातकां पसत मेलो हेंच तो तांकां सांगता आनी जिवंत जालो. हें खबर आसप खूब म्हत्वाचें जावन आसा. मोगाळ भाव भयणांनो, आग्रिपा हो व्हड जाणवायेचो राजा जावन आसलो. जायते फावटी लोक क्रिस्ताक मानून घेवच्या निमाण्या पावण्याचेर आसतात, पूण तांच्या जिवितांत आडखळ येता आनी तांचो नाश जावंक पावता, कारण तांणी क्रिस्ताक मानून घेवंक ना देखून. ही एकदम भिरांकूळ अशी परिस्थिती जावन आसा. निमाण्या पावण्याचेर येवन पावले तर पुरो न्हय, तर क्रिस्ताक पूर्ण तुमचो सोडवणदार म्हूण तुमी मानून घेवंक जाय. तेन्नाच तुमचें जिवीत बदलून वेतलें, तुमकां थारण फावो जातलें, सगळ्या पातका पासून तुमकां सुटका फावो जातली. क्रिस्ताक नाकारप म्हणजे नरकाची वाड आपणा पासत तयार करप. पावलो तांकां सांगता ताणें क्रिस्ताच्या वरवीं देवाशी नवी सोयरीकत जोडून घेवची, पातकाच्या बांदपासांतल्यान सुटप आनी सासणाच्या जिविताक ताणें वेंग मारप हेंच म्हत्वाचें जावन आसा. हीच देवाची येवजण जावन आसा. ह्या मनशाक आपूण फारिजेव आसा म्हूण व्हड गर्व आसा. जो एका काळार क्रिस्ती भावार्थ्याचो नाश करणारो आसलो तो आतां तांच्या मुखार उबो आसा आनी ताजी खुशी आसा की सगळ्यांनी क्रिस्ती जावचें, देवाचो मोग जाण जावचो. सावलूच्या जिवितांत जाल्ल्या बदलाक लागून त्या सुवातेचेर आसलेल्या लोकांक मन बदलची गरज आसली. तांणी मन बदलूंक जाय आसलें. तांकां सासणाचें जिवीत फावो जावंक जाय आसलें. त्याच पासत तो आपणाची गवायकी आग्रिपा राजा मुखार सांगत रावता.
देव मेल्लो ना आनी मेलोल्यांतलो तो जिवंत जाल्लो आसा. पुनर्जिवंतपण आनी जिवीत दोनी जेजू क्रिस्त जावन आसा. आनी हें जें कोणाक खबर ना तांकां जिवीतूच ना. हें सगळ्यांनी जाणा जावन घेवंक जाय. मनशाचो नाश केन्ना जायत हें कोणाकूच खबर ना. आयज जर तुवें देवाचें उतर आयकलें आनी दोनूय जेजू क्रिस्ताक आपणाचो सोडवणदार म्हूण मानून घेतलो, आपणाची पातकां सगळीं ताका सांगलीं आनी तीं सोडून दिलीं, तर आयजूच तुका तारण फावो जातलें. मोगा बाबणनो, पवित्र पुस्तक बायबल आमकां काणयो सांगना, तर सोद गजाली आमकां सांगता. ज्यो घडल्यात आनी घडच्यो आसात त्यो गजाली पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. क्रिस्ताचें पुनर्जिवंतपण जाल्ल्या कारणाक लागून मनशाची नवी न्हीद जावची आसा. एक नवें शिंवासन तयार आसा आनी शिंवासनाच्या मुखार सोदरेर जेजू बसलोलो आसा. त्या सुवातेर कैदी आसात. ते कैदी म्हणजे तुमी आनी हांव जावन आसा. जर आमी खालती जावन पातकाचें बोगसणें मागना, तर एका दिसा आमकां आमच्या कोडण्याचो हिशोब ताच्या मुखार दिवचो पडटलो. म्हणजे जांचें थारण जाल्लें आसा आनी जांचें थारण जावंक ना, तांकां सगल्यांक दोनूय जेजू क्रिस्ताच्या मुखार उबें रावचें पडटलें. जांचें थारण जालां तांकां सासणाचें जिवीत आनी जांचें थारण जावंक ना तांकां नरकाचें व्हडलें जें कोण आसा तें फावो जातलें. पूण मोगा बाबणनो, खरेंच हें कोणाक फावो जावचें न्हय. नरकांत कोणूच वयचो न्हय. सगल्यांक सासणाचें जिवीत फावो जावचें. त्याच पासत आयज देवाचीं हीं उतरां आमी तुमकां कळीत करतात. आमी तुमकां तीं आयकूंक दितात. देवाचें उतर आमकां वायट काम करूंक शिकयना. देवाच्या उतरा उद्देशीं आमच्या काळजांत शांती येता, समाधान येता. देवाचें उतर आमकां जिवीत दिता. हें जिवीत आयज तुका आनी म्हाका फावो जावंक जाय. मोगा बाबणनो, जर तुका आजुनूय नवें जिवीत फावो जावंक ना, आयजूच तुज्या पातकांचो उगडास धर. तुज्या जिवितांत आसलेल्यो सगल्यो वायट कोडण्यो तूं सोडून दी. देव तुका आदार दितलो. जायते तरेचें दूख आनी त्रास तूं सोंसता जायत. पूण तुवें आजुनूय दोनूय जेजू क्रिस्ताचेर बावार्थ दवरूंक ना, विस्वास दवरूंक ना, जाल्यार आयजूच तूं दवर. आयज तुज्या काळजांत कसली मागणी आसात आनी आमी तुज्या पसत कसलें मागणें करूंक जाय, आयजूच चीट बरय आनी म्हाका कळय. तर मोगा बाबणनो, आयची कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया.